नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. गोंयच्या स्टार्टअप्सांक राष्ट्रीय बाजारपेठे मेरेन पावोवप, वेवसाय विस्तारप आनी उद्देजकतायेक चालना दिवपाचे दिकेन खात्यान यत्न चालू दवरल्यात, अशी माहिती तंत्रगिन्यान मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या. गोंय पुलिसांनी गुंवळे वखदांचो उपद्रव थांबोवपा खातीर 3 वर्सांचो सविस्तर रोड मॅप तयार केला, अशी माहिती गोंय पुलीस महानिरीक्षक वेदप्रकाश सुर्या हांणी दिल्या. अयोध्येच्या राम मंदिरांत भाविकांनी दिल्ल्या वस्तूंची चोरी प्रकरणाची केंद्र सरकारान कडकसाणीन चवकशी करची, अशी मागणी आम आदमी पक्षाचे संस्थापक अरविंद केजरीवाल हांणी आयज पणजेंत केल्या. फाल्यां 4 जुलयाक पणजे कला अकादमींत ग्रामीण एक्सलेटर कार्यावळ 2026चो भोवमान सुवाळो जातलो. आतां पुराय खबरो. गोंयच्या स्टार्टअप्सांक राष्ट्रीय बाजारपेठे मेरेन पावोवप, वेवसाय विस्तारप आनी उद्योजकतायेक चालना दिवपाचे दिकेन खात्यान यत्न चालू दवरल्यात, अशी माहिती तंत्रगिन्यान मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या. गोंयच्या स्टार्टअप्सांक सरकारी खरेदी वेवस्थेंत वांटेकार जावपाची संदी उपलब्ध करून दिवपाच्या उद्देशान गव्हर्नमेंट ई मार्केट प्लेस म्हळ्यारूच GeM ऑनबोर्डिंग सत्राचें आयोजन केल्लें. त्या वेळार मंत्री उलयताले. ऑनलायन पद्दतीन घडोवन हाडिल्ल्या ह्या सत्रांत राज्यांतल्या स्टार्टअप्सांनी वांटो घेवन GeM पोर्टल, नोंदणी प्रक्रिया, उत्पादन आनी सेवांची नोंद, पात्रतायेचे निकश आनी सरकारी खरेदी प्रक्रिये विशीं सविस्तर म्हायती घेतली. हें सत्र GeMच्यो सोशल इन्क्लुजन अधिकारी दिप्ती चौधरी हांणी घेतलें. स्टार्टअप एंड IT प्रमोशन सेल तशेंच गोंय माहिती तंत्रगिन्यान हांच्या जोड पालवान हें सत्र घडोवन हाडिल्लें. ह्या सत्रांत सहभागी स्टार्टअप्सांक GeM प्लॅटफॉर्माच्या माध्यमान सरकारी खात्यांक वस्तू आनी सेवा पुरवण्याच्यो संदी, निविदा प्रक्रिया आनी ऑनलायन वेव्हार वेवस्थे विशीं मार्गदर्शन केलें. GeM ही भारत सरकाराची डिजिटल भौशीक खरेदी यंत्रणा असून विविध सरकारी खातीं, मंत्रालयां, भौशीक उपक्रम आनी सरकारी संस्था ह्या प्लॅटफॉर्माच्या माध्यमान वस्तू आनी सेवांची खरेदी करपाचें काम ही यंत्रणा करता. गोंय पुलिसांनी गुंवळे वखदांचो उपद्रव थांबोवपा खातीर 3 वर्सांचो सविस्तर रोड मॅप तयार केला, अशी माहिती गोंय पुलीस महानिरीक्षक वेदप्रकाश सुर्या हांणी दिल्या. ह्या उपक्रमा खाला कडक कायद्याची अंमलबजावणी, लोकां मदीं जागृताय निर्माण करप आनी पुलीस दळाची तांक वाडोवप ह्या गोश्टींचेर भर दितात, अशें तांणी सांगलें. हम सभी जानते हैं कि नशा जो है ये न खाली आदमी को बल्कि परिवार को, समाज को और एक पूरे देश को बर्बाद करने की ताकत रखती है. ये जो है समस्या ऐसी है जिसका कि जड़ से निदान करना बहुत ही जरूरी है. गोवा पुलिस इस दिशा में पूरी अपनी ताकत के साथ में लगी हुई है. आंतरराष्ट्रीय गुंवळी वखदांचो दुरुपयोग आनी बेकायदेशीर तस्करी विरोधी दीस 2026च्या निमतान गोंय गुंवळी वखदां विरोधी पथकान शाळेंतल्या विद्यार्थ्यां खातीर घेतिल्ल्या वेगवेगळ्या सर्तीच्या पुरस्कार भेटवण कार्यावळींत ते उलयताले. गुंवळे वखदां विशीं माहिती मेळ्ळ्यार नागरिकांनी मानस हेल्पलायन वरवीं ती पुलिसांक दिवची. ही माहिती दिवप्याची वळख पुरायपणान गुपीत दवरतले आनी हे विशीं रोखडीच कारवाय करतले, अशें तांणी म्हळां. नशामुक्त भारत करतना गोंयाक गुंवळे वखदां परस गुंवळे वखदां मुक्त राज्य करपाची मोख गोंय पुलिशेन दवरल्या, अशें पुलीस महासंचालक वेदप्रकाश सुर्या हांणी म्हळां. अयोध्या राम मंदिरांत देणगीचे पयशे देव रामाच्या भांगराच्यो, चांदीच्यो आनी हिऱ्याच्यो तशेंच हेर धातूच्यो भाविकांनी दिल्ल्या वस्तूंची चोरी प्रकरणाची केंद्र सरकारान कडकसाणीन चवकशी करची, अशी मागणी आम आदमी पक्षाचे संस्थापक आनी दिल्लीचे आदले मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल हांणी केल्या. पणजेन घडोवन हाडिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. पयशे वस्ती सयत भाजपाच्या कांय फुडाऱ्यांनी अयोध्यांत सवाय मोलान जमनी विकत घेवन त्यो परत म्हारग मोलान राम मंदिराच्या ट्रस्टाक विकल्यात. हाका लागून देव रामाक आयिल्ल्या पयशांचो गैरउपेग जाला, अशें केजरीवाल हांणी म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हे विशीं खोलायेन चवकशी करची, अशी मागणी तांणी हे वेळार उलयतना केली. फाल्यां म्हळ्यार 4 जुलय 2026 दिसा सांजे 4 वरांचेर पणजे कला अकादमींत गोंयच्या ग्रामीण वाठारांतल्या उद्योजकताय आनी नवोन्मेशाच्या भावनेक मान्यताय दीत ग्रामीण एक्सलेटर कार्यावळ 2026चो सत्कार सुवाळो जातलो. ह्या सुवाळ्यांत राज्याच्या पयल्या ग्रामीण उद्योजकताय आनी क्षमता बांदणी उपक्रमांत यशस्वीपणान वांटेकार जाल्ल्यांचो भोवमान करतले. ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, पर्यटन सचिव संदीप जॅकीस, पर्यटन संचालक केदार नायक, ARBNBच्या भारत आनी दक्षिण आशिया विभागाच्या सार्वजनीक
धोरण मुखेली अस्मिता जोशी, गोवा उपजिविका मंचाच्यो पालवी संस्थापक आशा वेर्णेकार आनी हेर मानेस्त हाजीर रावतले. मये मतदारसंघाचे आमदार प्रेमेन शेट हांचे हस्तुकीं सरकाराच्या समाज कल्याण खात्याच्या वतीन मये मतदारसंघात मंजूर जाल्ल्या गृह आधार येवजणे खाला अर्जांचें वितरण मये वाठारांत जालें. हे वेळार तांचे सांगातान जिल्लो पंचायत वांगडी महेश सावंत, मयेचे सरपंच, उपसरपंच आनी पंच वांगडी हजर आशिल्ले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. दिवचल मतदारसंघाचे आमदार डॉ चंद्रकांत शेटये हांच्या फुडारपणा खाला भारतीय जनता पार्टीच्या वैजकी विभागाचे वतीन दिवचल मतदारसंघातल्या दोतोरांचो भोवमान सुवाळो जालो. दिवचले घडोवन हाडिल्ले हे कार्यावळींत आमदार डॉ चंद्रकांत शेटये हांचे हस्तुकीं मतदारसंघातल्या 65 दोतोरांचो भोवमान जालो. हे कार्यावळीक आमदार डॉ चंद्रकांत शेटये हांचे सांगातान डॉ कौस्तुभ पाटणेकार, डॉ शेखर साळकार आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. हे वेळार उलयतना आमदार शेटये हांणी सांगलें की दोतोर हो समाजाचो एक म्हत्वाचो घटक आसा आनी अशा दोतोरांच्या कार्याची दखल घेवन तांचो भोवमान करतना आपल्याक खूब खोस जाता. डॉ कौस्तुभ पाटणेकार हांणी येवकाराचें उलोवप केलें. गोंय सरकाराचें पुरातत्व खातें आनी विवेकानंद पुरातत्व अभ्यास मंडळ हांच्या जोड पालवान स्वामी विवेकानंद हांच्या पुण्यतिथी निमतान फाल्यां सांखळीच्या इतिहासीक किल्ल्याचे सुवातेर सांखळी शार आनी किल्ल्याचो इतिहास ह्या विशयाचेर नामनेचे इतिहास संशोधक राजेंद्र केरकार हांच्या उलोवपाची कार्यावळ जातली. भोवउद्देशी सभाघरांत फाल्यां सांजवेळ 4 ते 6 वरां मजगतीं ही कार्यावळ जातली. इतिहास मोगिनी हे कार्यावळीक व्हड संख्येन हजर रावचें अशें आवाहन विवेकानंद पुरातत्व अभ्यास मंडळान केलां. विद्यार्थ्यांच्या जिवितांत शिस्त ही पर्यायी मानची न्हय तर सक्तीची मानची अशें कुर्टी जिल्लो पंचायतीचे वांगडी प्रितेश गांवकार हांणी सांगलें. कुर्टीच्या श्री अमेय उच्च माध्यमीक शाळेच्या विद्यार्थी मंडळाच्या सोपुतविधी सुवाळ्यांत मुखेल सोयरे म्हणून ते उलयताले. ह्याच शाळेचो आदलो विद्यार्थी सचिन वनगेकर ह्या सुवाळ्याक मानाचे सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. अभ्यासा वांगडाच खेळां आनी संस्कृतीक कार्यावळींनी वांटो घेवपाचो सल्लो तांणी विद्यार्थ्यांक दिलो. ह्या सुवाळ्यांत विद्यार्थी मंडळाच्या अधिकारण सुवाळ्या वांगडाच राष्ट्रीय सेवा योजना विभाग आनी यूथ रेड क्रॉस विभागाचे लेगीत उक्तावण जालें. दक्षिण गोंयचे सेवानिवृत्त जिल्लो आनी सत्र न्यायाधीश अनंत साळकार हांकां आयज 3 जुलय 2026 दिसा दुखेस्त मरण आयलें. मरणा वेळार तांची पिराय 77 वर्सांची आशिल्ली. तांणी गोवा न्यायीक सेवेत 3 दशकां परस चड काळ व्हड आनी तोखणायेक पात्र अशी सेवा केल्ली. तांची निमणी यात्रा फाल्यां 4 जुलय 2026 दिसा सकाळीं 10:30 वरांचेर तांच्या म्हापशेच्या घरा कडसून भायर सरतली अशी माहिती मेळ्ळ्या. साळकार हांणी दिवाणी न्यायाधीश म्हणून आपले कारकिर्दीची सुरवात केल्ली. उपरांत राज्यांतल्या वेगवेगळ्या न्यायालयांनी विंगड पदाचेर काम केले उपरांत तांकां दक्षिण गोंयाचे जिल्लो आनी सत्र न्यायाधीश म्हणून बडटी मेळ्ळी. तांणी गोवा मानवाधिकार आयोगाचे प्रभारी अध्यक्ष म्हणून आनी हेर जायत्या म्हत्वाच्या पदांचो पदभार सांबाळ्ळा. आनी आतां हवामान. भारतीय हवामान विभागाच्या गोंय केंद्रान 3 ते 9 जुलय मजगतीं पावसा खातीरचो पुराय गोंयाक येलो अलर्ट जारी केला. उत्तर आनी दक्षिण गोंय ह्या दोनूय जिल्ल्यांनी फुडले 7 दीस वेगवेगळ्या वाठारांनी उटंगराच्या पावसाची शक्यता परगटायल्या. फाल्यां आनी परां म्हळ्यार 4 आनी 5 जुलय दिसा राज्यांत व्हड प्रमाणांत दडकांनी पावस पडपाचो अदमास आसून वराक 50 ते 60 किलोमीटर गतीन वारें व्हांवपाचो अदमास आसा. आयज आनी 6, 7, 8 तशेंच 9 जुलय दिसा कांय वाठारांनी उटंगराच्या पावसा सयत वराक 40 ते 50 किलोमीटर नेटान वारें व्हांवपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. पावसाच्या अदमासा प्रमाण आयज सावन 9 जुलय मेरेन राज्यांत मॉन्सून सक्रीय रावपाचो आशिल्ल्याचें हवामान विभागान स्पश्ट केलां. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. गोंयच्या स्टार्टअप्सांक राष्ट्रीय बाजारपेठे मेरेन पावोवप, वेवसाय विस्तारप आनी उद्देजकतायेक चालना दिवपाचे दिकेन खात्यान यत्न चालू दवरल्यात अशी माहिती तंत्रगिन्यान मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या.
गोंय पुलिसांनी गुवळे वखदांचो उपद्रव थांबोवपा खातीर 3 वर्सांचो सविस्तर रोड मॅप तयार केला अशी माहिती गोंय पुलीस महानिरीक्षक वेदप्रकाश सूर्य हांणी दिल्या. अयोध्येच्या राम मंदिरांत भाविकांनी दिल्ल्या वस्तूंची चोरी प्रकरणाची केंद्र सरकारान कडकसाणीन चवकशी करची अशी मागणी आम आदमी पक्षाचे संस्थापक अरविंद केजरीवाल हांणी आयज पणजेंत केल्या. आनी फाल्यां 4 जुलयाक पणजे कला अकादमींत ग्रामीण एक्सलेटर कार्यावळ 2026चो भोवमान सुवाळो जातलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.